सो आयज हें घेवन ट्रावट सो नॉर्मली सालमन घेवन आनी ट्रावट घेवन फ्रेश आला थंय गेलो. हेंय बी एक म्हगे फेवरेट सेक्शन चॉकलेटीचे. खंयची घेवपाक चॉकलेट हांव ते कामार येता ह्यो वचता 70% डार्क चॉकलेट. जालो पावस स्टार्ट जालो थंय मस्त पावस पडटा बारीक. वेलकम बॅक. कशें आहाय तुम सगळीं? आतां विचारपा लागलो ना तुमकां कशें आहाय काय म्हणून. पयलो व्लॉगां येताना जालो ना हांव भायर रावन उलयता म्हळ्यार वारे आवाज येता न्हू चोयलो आसता तुमी व्हिडियोक. सो म्हाका एक्चुली भायर रावन उलोवपा लायक अशें करून भायर ग्रिनरी आसता आनी बरें अशें करून व्यू बी दाखयन. बट चड वारे आवाज येता. आयज वारो आहा मातसो. सो पावस वारें एक्चुली म्हाका हो वेदर लायक सारको. मागीर म्हाका गोंयचो उगडास येता पावसा दिसा अशें करून बायक बी घेवन भोंवताले. हिंगा तें बायक घेवन भोंवपा मेळना न्हू. हिंगा शीं आहा न्हू सो थंय सगळें अशें करून जॅकेट आनी सगळें हेल्मेट हें तें घालून आख्खें तुगेलें गियर कितें म्हणटाय तें आनी मागीर तें वचूं जाय बायक घेवन वयता जाल्यार. सो गोंयचो उगडास येता मातसो बायक घेवन भोंवताय तें. मुगे एक स्कूटर आहलोली आनी हांवें ए थिंग दवरलोली न्ही बीन आहाय चोय ते बिना सायडीच्यान हांवें दवरलोली. आनी लास्ट टायम स्टॉर्म येयलो न्हू हिंगा तो सारको स्ट्रॉंगस्ट थंय सारको आयलँडा सारको. कितली स्पीड आहलो तेजी 250 किलोमिटर स्पीड आहलोली. आनी हांवें थिंग सायकल दवरलोली. म्हाका दिसता ती वाऱ्याचेर मातशी सायकल हिंगसून तेश पावली ओ कितें तरी जालें म्हाका दिसता. आनी म्हाका आजून पासून खबर ना ती सायकल खंय आहा ती. मुगे ओनरान काण भितर दवरला तेगे ती शेड आहा ती फाटल्यान थिंग दवरलाय पूण खबर ना. आनी हांवूय बीन ताका विचारूंक गेलो ना. म्हाकाय बी विचारूंक येता अशें दिसता आनी तेणेंय म्हाका सांगलो ना. सो म्हाका आतां विचारपा जाय ताका ती आहा वो कितें हांवें ती चलना म्हूण कितें तरी इलॅक्ट्रिकल प्रॉब्लम येयलो ताका चलना म्हूण हांवें ती थिंगा दवरलोली. नाजाल्यार हांव यूज कोत्तालो ती खंय वचपा. आतां बेश्टें आमगे थिंग स्टोरां बी वचोंक जायना जाल्यार हांव ती यूज कोत्तालो. मातशी हँडी न्हू कित्याक पेट्रोल यूज जाता चोय गाडी डिझल बी वयता न्हू. सो हितूंतसून हेथींग वचपाकू आमच्यान ती यूज करूं जाता. आनी हिंग गाडयेक कितें अशें करून शॉर्ट ट्रिप्स बी चड मारले जाल्यार तुगे गाडयेन रोखडें कार्बन हें जाता बसता. सो हिंग तें DPF फिल्टर म्हूण येताय गाडयेक. सो रोखड्या हें जाताय. सो थंय सदां एक लॉंग ट्रीप दवरूंक जाय एक विका एक पाट तरी. सो तो स्टॉर्म येयलो तेन्ना इतलो स्ट्रॉंग खंय तो सारको की जायत जाणांगे रूफ पासून वयर हें जालें सारकें. एक बायलेगे घरां आनी वयलें आख्खें हें जालें. रूफ गेलें वयलीं आख्खें. इतलें स्ट्रॉंग आहलोलो सारको. आमगे ओनर पासून मान वयतालो चॅक कोत्तालो हिंग सोगलें सारकें आहा ना कित्याक हिंग झाड बीड आहाय न्हू ती मोण बीण पडटाय कामार. आनी कितले कडेन आतां आमी रावताय तरी थिंग नाय झाड पडलोलीं. बट जायते कडेन लोकांगे व्हडले व्हडले झाड पडून आहलीं सारकीं आनी तेंक घेवपा मेळना आहलें. मागीर तेमी ती कट कोन्न सगळ्यांनी मेळोन सायडीक काडून मागीर लोक पासार जावपा लागलो. ही एक वस्त हाडपा आमकां हिंगसोन सिटी वचों पडटा. आनी ती हिंगा आतां आमगे बोगले एक सुपर वॅल्यू आहा बट तितून हांवें केन्ना चोयली ना ती आहा वो ना ती. नाजाल्यार आमकां सिटी वचों पडटाच आनी ती खूब हाडून जाल्यारूय बीन त्यो पेड्यो जाताय मागीर. तेका लागून दिसता एकूय हाडूं पडटा पॅकेट आनी मागीर तें काबार जालें म्हणटा मागीर दुसरें हाडूं पडटा. सो आमी रावता हे सायडीच्यान न्हू आमकां मागीर थिंग ट्रॅवल करूं पडटा. सद्या हांव मातसो भायर वयतां आनी आयज सॅटर्डे न्हू शॉपिंग डे विकली शॉपिंग तें कोत्ता आनी येता. आयज एकल्यान वचपाचें एकल्यान करपाचें तें कांय ना न्हू घरा. सो रोखडो वयता. सो तुमकां उगडास आहा हांवें तुमकां सांगलो तें हांव एक सेकंड घरा रावतालो म्हणून एक लॉज आहलो म्हूण तें. सो त्या लॉजान रावता आमी बट थिंगा वॉशींग मॅशीन आनी ड्रायर नाहलोलो. आनी हांव येयलो तेन्ना 2 दिसांनी तें वॉशींग मॅशीन आनी ड्रायर हाडला. पूण ते लोक खंय पयलीं अशें करून दिसता तुमकां अशें करून भायर वॉशींग मॅशीन जाताय. सो थंय पयशे कार्ड मारपाचें आनीक रोप घालपाचो. बट तितूंत एक मातशें बरें सो 18 kg पासून तितूंक रोप घालूं मेळटा. आनी ड्रायरा पासून व्हडले ड्रायर आनी हें तें सो जाता तितलो आनी रोप तुज्यान घालून ड्राय करून मागीर तुज्यान व्हरों जाता. बट तेशें करून मातशें भायल्यान पयशे चड लागताय न्हू. मागीर तें हाडलें वॉशींग मॅशीन आनी ड्रायर दोनीय हाडलें. सो म्हाका टेंशन जालें ना. म्हज्या पयलीं कोण आहलोले ते बाबडे भायर वचोन आनी ड्राय बी करून हाडटाले तेंगे रोप. सो थोडे लोक कितें कोत्ता खंय अशें करून बालदेंकू फुगोवंक घालून दवरताले रोप आनी मागीर ड्राय करपाकू भायर वयताले भिडून अशें करून. चल या आतां हांव येयलोलो ग्रीन चिलीज व्हरपा. त्यो कांय नाय त्यो आतां हाडपा स्पेशल गॉल्फे सिटींक वचों पडटलें. हिंग कांय नाय त्यो. तेका लागून ते खूब हांडोल जालें म्हण पेड्यो जाताय न्हू मागीर. सो तेका लागून ते दिसता एक पॅकेट येता एक पॅकेटान एक 25 चिली येताय. बट सारक्यो
तिक्कोली सारक्यो एक चिली गायल्यार पुरो जाता. ते एशियन स्टोरांसून हाडटाय न्हू आमी, तो फिलिपीन एशियन स्टोर तो गोलवे आहा तो, सो थिंगासून घेवन येता हांव. तर तुमकां एक क्वेशन विचारलो न्हू, वेदरा कितें म्हणटाय काय म्हणून, वातावरण थोड्यांनी म्हणलें, थोड्यांनी हवामान म्हूण कितें म्हणलां. सो म्हाकाय सारकें खबर ना. आतां हांव कितें चिंतां, वातावरण म्हळ्यार रॉंग घेयना काय, वातावरण म्हळ्यार एनवायरमेंट सायडीचो अशें करून म्हणटाय काय म्हूण. सो हवामान म्हणटाय तेंय खबर ना म्हाका. गुगलाचेर तो हवामान म्हणटा. सो आंटी बी हांवें तांकां कितें म्हणटाय काय म्हूण नो. आतां 12:30 जालो हाय, जेवणा टायम न्हू आतां. सो जेवपा वयता, हांव जेयतां, कितें कोत्तां जेवणाचें आनी मागीर मेळटा तुमकां हांव. सो आयज हें घेवन येयलो ट्रावट. सो नॉर्मली सालमन घेवन येयला आनी ट्रावट घेवन येयलो. फ्रेश आहा थंय गेलो, बरो लागता, टेस्टी सारको खावपाक. आनी हे बांगडे अशें करून कट करून दिताय तेमी, कांटे बिटी काडून दिताय. ताका लागून मातशें पयशे सुबेज घेताय तेमी. आनी थिंगा मार्केटींग गेलो जाल्यार तें कांटे बिटी सगळे मेळटाय होलसेलाक. सात मातसो क्लियर जाला चंय भायर, हळू मातसो पावस पडटा न्हू. आतां ना तितू पावस, आतां मातशें बरें आहा अशें, इवनिंग बरी उत्तली तशें जाल्यार. आतां वयता हांव भायले पीक कोत्तां आनी तेसो हिंगा वचोन चॅक कोत्तां लिडलां, कित्याक आतां म्हाका दिसना की सिटीन गाडी बी दवरपाक मेळटा म्हूण. कित्याक सॅटर्डे न्हू, चड रश आसतली, क्रावड आसतलो आनी म्हाका रावपा नाका थिंगा. मागीर थिंगा वोगोत जातलो, ह्या कोरा लागून वयताय आनी मागीर आनी वोगोत जाता. चड ट्रॅफिक आहे कितें आयज? सॅटर्डे न्हू, सगळे लोक हिंगा सी सायड न्हू, फ्री पार्कींग न्हू, गाडयो आनी बारां सगळीं हे सायडीच्यान. हें सदां लेट कोत्ता म्हाका. हांव सारको टायमार वयता तें काडपाक, पूण तें सारकें 10 मिनटां लेट भायर सोदता कामासून आनी म्हाका थिंगा रावों पडटा रस्त्यारच. एक पाटी बस बी येवन थिंगा अशें करून कॉर्नर आसा, थिंगा बस बी येवन फाटल्यान येवन हॉर्न मारताय सारकें म्हाका. एक पाट परतोन मागीर तेशीच्यान टर्न मारून येवपा पडटा. आतां इथे आमी लिडलांक, कित्याक थिंगा इंडियन स्टोरान गेलो जाल्यार मागीर थिंगा वता न्हू आमी. सो लिडलां चोवया त्यो ग्रीन चिलीज मेळटाय जाल्यार. तें मेन न्हू, मेन इन्ग्रेडियंट सारकें. चिली ना जाल्यार जेवण जेवपाक कितें कडी बिडी लागना. लिडलां वचपाक गेल्लीं समथींग शॉपिंग सेंटरान गेलीं. डन्सां वयताय भितर. कितें घेवन दी तुका? हां, कितें घेवन दी? भायल्यान घेवन दिल्यार मातशी उमेद येता न्हू बरी. थंय घेवपा येयलो ती मेळ्ळे लिडलां आतां दवरले आसता तेमी ते ग्रीन चिलीज. खंयच्यो त्यो? केनिया न्हू, आतां असली उरताल्यो केन्नाच मोटेल्यो, बट ह्यो आतां घायला आसता तेमी. हेंय बी एक म्हगे फेवरेट सेक्शन चॉकलेटीचें. खंयची घेवपाक चॉकलेट्यो? हांव ते कामार येता ह्यो वचतां 70% डार्क चॉकलेट. जेल म्हणटकूच खावपाक चड गोड बी खायना हांव मंडे टू फ्रायडे. सॅटर्डे खाता हांव सगळें. आयज म्हाका ते भुरग्यां भाशेन किंडर खावपाक अशें लागून किंडर घेता हांव. किंडर आतां खावपाक. 2 ब्रावनी केलो हांवें. सो आमी पावलीं घरा. घुंवोन डन्सां गेलीं, डन्सां सावन लिडलां गेलीं, लिडलां सावन गॅस स्टेशनाचेर. सो वार बरो आहा. असले वारे आमी गोंया आहलो जाल्यार काजू बी भाजून खाता आहली न्हू गो. कोण येत जाल्यार कोणा कडेन दांडी म्हणूंक जाय काजू बियो. हे थिंग उजो घालूंक जाय बेश्टो आनी खावूंक जाय पासून न्हू.
फकाणां गोश्टी फकाण करूंक जाय फकाणां करून दीस काडूंक जाय आनी तुमी बी सिरियस घेयना काय कितें लायफाक सो ब्लॉग हिंगा एंड कोत्ता वयताय भितर आनी जेवपा बी जाय न्हू रांदता बरें स्पेशल दुकराम आसा हाडलो तें कोत्ताय आनी मेळटा तुमकां दुसऱ्या ब्लॉगाक